Today you saw Pasco speaking the word of God. आयज तुम्ही पळयला हो पास्को कशे भाशेन देवाचें उतर धनधनान उलयता ते. The other brother was saying, who doesn't have legs to walk, he was saying how he was sitting outside the church begging for money, and how after getting money he used to drink and smoke, and he said, there's no life for me, it's better for me to die because my whole future will be on begging. But praise be to God, when he came to the center and began to study the word of God, today he is not a Christian. Let me tell you, he's not a Christian. But he has studied the scriptures by heart, and today he is teaching other boys in the center He is the teaching. word of God. He is Hallelujah. teaching. And look at his heart. Look at his heart. He says, the same God taking care of me. My desire is I must have a center like this that I can take care of other boys who are like me. Look at the desire. हालेलुया. And we pray that this desire comes to manifestation. हालेलुया. पळया तो भाव संतोष क्रिस्ती घराब्यान जल्मलो न्हय तो पांगडो जल्मलो वो कितें म्हणटात तेका पोलिओ केस आसली ती डॉनबॉस्कोच्या पणजे इगोजेचे भायल्यान तो भीक मागतालो 7-8 वर्सां कोणे सगळे ताका भीक दिताले बरें जेवण म्हणटा तो आपण जेयतालो लोक आपणाक जेवण दितालो बरे पयशे दिताले कित्याक आपल्याचें सदांचेंच गिरायक आसलें थिंगा मिसाक वयता तो लोक एकदम भाग्यवंत म्हणटा सदांच आपणाक सारकें माणसुगेन दिताले पूण आपण फकत घेतालो तेज्या उपरांत सोऱ्याची बाटली आसताली म्हणटा बरो अर्रात बेगर आसलो तो अर्रात भिकारी सोऱ्याची बाटली घेवन आनी सिगरेटी घेवन तो ब्रदर थिंगा भीक मागतालो म्हणटा कांयच आपल्याक उणें आसूंक ना पूण आपल्याक उणेंपण आसलें हांव मरपाची कित्याक लागून देवान म्हाका Bring him, yeah. He wants to go on his Yeah, own, yeah, Baba. please. Let him Yes. come. Get Yes, the chair thank and you, come. Jesus. Come, you get the chair and come. थँक्यू जीसस आनी हे भाशेन तो 7-8 वर्सां तुवें भीक मागतालो आनी सोरो पियेतालो आनी सगळो सारको चिंतनाच्या भारान म्हणटा फुडाराची कांयच आशा ना फकत दुर्दशा ताका आसली Come here. Make him sit down. आनी आतां तो हिंगा येवन देवाचें उतर शिकला देवाची शांती ताचे भितर तयार जाल्ली आसा आनी तो दुसऱ्या भावांक आमच्या क्रिस्तांव भावांक क्रिस्ती घोराब्यान जल्मल्ल्या भावांक तो देवाचें उतर शिकयता आनी ताचो आवडो कितें म्हाका तर देवान साल्वार केला जाल्यार हांव त्याच देवाच्या आदारान दुसऱ्यांक असल्या मनशांक साल्वार करतलो हो जाता ताचो आवडो तो चिंतिना आपण एक दीस गांवांक वेतलो आपण एक दीस काजार जातलो एक दीस आपण बिझनस करतलो तें चिंतिना तो चिंतिता हांव म्हाका देवान बरो केला हांव दुसऱ्यांक बरो करतलो दुसऱ्यांक आदार दितालो दुसऱ्यांक देवाचें उतर शिकयतलो. Now, I'm going to give him the mic and I'm going to ask him to say the prayer from the white book. आपण ताका आतां मायक दिता म्हणटा आनी पवित्र पुस्तक आमच्या धाकट्या वायट बुकान जें मागणें आसा तें म्हणोंक लायता And then I'm going to take everybody's dictation over here. आनी तेका फकत हिंगा 34 म्हयने जाले तुमी जी 4 वर्सां मेन जाले They have come all new, brother. सगळी न्यू First time, yeah. तुमची म्हणटा आपण मागीर घेता टेस्ट देवाचें उतर कितले जाणां तें. One lady already said, my God. थोडी आहात टिचर्स तितूंक My God, my Lord. Like St. Thomas said, she also started. Okay, here we go. हांव जावन आसा हांव जावन आसा जेजू क्रिस्ताची कूड सैतानाक म्हजे वयर कसलोच अधिकार ना कित्याक हांव जावन आसा पवित्र आत्मेचें मंदिर हांव बऱ्या वरवीं वायटाचेर जैत व्हरता हांव जावन आसा जिवे देवाचो आनी हांवें सैतानाचेर जैत व्हेला कारण जो म्हजे भितर आसा तो पवित्र आत्मो संवसारांत आसलेल्या वायट आत्म्या परस अधिक बलिश्ट कित्याक हांव जाणा ह्या आत्मो म्हाका सॉरी धीर दिता हांव कसलेच वायटाक भियेना कित्याक म्हाका धीर दिता देवचाराचो तायनेंतलो पयस आसा आनी कसलीच भिरांत म्हाका ना म्हजे विरुद्ध वावरूंक पाजलेले खंयचेय हत्यार सुफळ जावचे ना कित्याक म्हजें नितीवंतपण देवांतून येता हांव करता तें सगळें सुफळ जाता कित्याक हांव व्हांवत्या उदकाचे डेगेर लायलेल्या एका झाडा पोरी म्हाका आतांच्या नश्ट्या काळांतलो देवान निवारला कित्याक हीच जावन आसा जेवाची खुशी म्हजे सवे कसलेच वायट म्हजेर येवचें ना खंयचीच काश्टीची पिडा म्हजे तंबू लागीं पावची ना म्हजे सगळे वटांनी म्हाका रातच्याक देवानी आपल्या दुतांक हुकूम दिला आनी ते म्हाका सांबाळटात म्हजे वटेर जिवीत आसा मरण ना म्हज्या बऱ्या करण्या वरवीं हांव म्हज्या जिवे देवाचें उतर सांबाळटा आनी म्हज्या दर एक कारणांनी हांव सुभागी आसा हांव खुशाल आसा कित्याक हांव म्हजे जिवे देवाचें उतर म्हज्या करण्यांनी सांबाळटा
आणि हांव भावार्थाचो धाल घेता आणि देवचाराच्या उज्यासारखे सगळे बाण पयस उडयता. जेजू क्रिस्तान म्हाका सुमर्थीच्या शिरापांतलो सोडयला देखून खंयच्याय पिडेक व रोगाक म्हाजे कुडी वयर येना जावंक हांव फरमायता. जेजू मेंढऱ्याच्या पवित्र रक्तान आणि देवाच्या पवित्र उतरान हांव संसाराच्या सगळ्या वायट वंडावण्याक फाट करता. हांव म्हाजी कूड म्हाजे जिवे देवाक भेटयता. म्हाजे कूड पवित्र आत्म्याचे मंदिर जो म्हजे भितर जियेता. हांव म्हाजो न्हय, म्हाका जेजू क्रिस्ताच्या पवित्र रक्तान विकतो घेतला. त्या पासत हांव म्हाजे जिबेर केन्नाच वायट उतर हाडचो ना. चिंतनांनी आणि कोरण्यांनी निर्मळपण सांबाळतलो. म्हाजे कुडीक कसलेच त्रास दिवचो ना. सरव सिगरेटी पिवचो ना. ड्रग्स विकाली वखदां घेवचो ना. गरजे भायर चड जेवचो ना. तेमाड उपास करचो ना. हांव म्हाज्या जिवे देवाचे उतराक पाळो दिता आणि म्हाज्या जिवे देवाच्या उतरा प्रमाणे हांव म्हाजें जिवीत चलयता. तेन्ना देवचार म्हाज्या सरसिलो पळोवन वयता. देवाचें उतर सदांकाल सर्गार वस्ती करता आणि हांव देवाचें उतर म्हाज्या संवसारी जिवितान आपणायता. आमेन. Praise the Lord. How is your life? How was your life before? तुझें जिवीत आदीं कशें आसलें हिंगा येवचे Before आदीं? coming here. हिंदी में बोलो. हिंदी में मैं हिंदी में बात करेगा आपसे. ना तूं कोंकणी बरो जाणा इंग्लीश जाणा. No, he is more in Hindi. तू I कोंकणी will translate yaar in Konkani. Why are you worried? पयलीं हांव पणजी आसतालो. पणजी डॉन बॉस्को थिंगा आसतालो हांव. आनी हांव चिंतालो दीस रात म्हाका कोण ना, म्हाका माय ना, पाय ना, सगळे मेले म्हाजे. आनी आतां भाव आसलो म्हाजो ल्हान भाव. तो म्हाका थिंगा स्कुलाक गायलो ताका हांव हुबळी शिकपाक म्हणून ताका स्कुलाक गायलो. थिंगासून तो धांवून गेलो. तो खंय आहा आतां पतो ना म्हाका. आतां 98 हिंगा हांव पणजी. तशें मदें मदें सगळें भोंवतालो हांव. बेंगळूर वयतालो ट्रेनीन. म्हाका भायल्यान कितें पयशे मेळटाले. पयशांचो प्रॉब्लेम ना म्हाका. पयशे मेळटाले, बरें जेवण मेळटालें. हांव दीस रात सोरो पियेतालो. दीस रात न्हीज पडनासलें म्हाका. रातचे आख्खो रात बसोन आसतालो आनी म्हाका न्हिजूच ना. म्हाका कितें दिश्टी पडतालें दीस रात. आनी हांव चिंतालो देव कितें केलां म्हाका तूं. दीस रात म्हाका तूं अशें करता आनी म्हाका कित्याक तूं हे संवसारान हाडला अशें म्हूण देवा लागीं उलयतालो. आनी देवाक गाळयो बी मारतालो हांव अशें. मागीर हांव नको आसलो कितें हांव उलयता कितें ना. मागीर म्हाका एक ब्रदर मेळ्ळो हिंगा क्लोड म्हणून. तेणी म्हाका म्हाज्या बळी येतालो आनी जेवण दितालो म्हाका. जेवण पयशे बी दितालो आनी म्हाका सायकल दिली तेणी. आनी मातशी म्हाका देवाचें उतर शिकयलो. आनी म्हाका सदमून येयलें की हांव बायबल वाचपाक कॉमेर्स केलो. मागीर हांव सदमून येयलो हांव कितें उलयता तें रॉंग उलयता म्हणून. म्हाजें चिंतना पासून रॉंग आसा. मागीर हिंगा येवन म्हाका कळ्ळें की हांव कितें उलयता पळय तेच आमच्या जिवितान घडटा. आमच्या जिबेर पावर आहा म्हणून म्हाका कळ्ळें. प्रोवर्ब्स म्हणटा 18:21 जिवीत आनी मरण म्हाजें जिवीत जिबेर आसा. मागीर म्हाका कळ्ळें हें उलयता हांव रॉंग उलयता. म्हाजें चिंतना सारकें ना. म्हाजें चिंतना सारकें करपाक जाय. ताका लागून हांव देवाच्या उतरान दीस रात बायबल वाचता, देवाचे भासावनी उलयता. ताका लागून हांव आज म्हाजें मन मातशें दिसता दुसऱ्याक हांव शिकयतलो. म्हाका बरेंपण मेळ्ळां आतां हांव दुसऱ्याक दितलो. म्हाजे कितले लोक आसात संवसारान म्हाज्या भशेन रस्त्यार आसतले. तांकांय हांव शिकयतलो. देवाचें उतर दितलो तांकां सांगतलो बाबा हे जिवीत न्हू. हे जिवितान हे कितें मेळपाचो फायदोचो न्हू. देवाचें उतर सीक आनी तुका स्वर्गार वचपाक वाट मेळटले अशें म्हूण ताका शिकयतलो हांव. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. Now how is your life inside? बरें आसा हांव एकदम पीस हॅपी. न्हीद पडो ना. ना बरें न्हीज पडटा म्हाका. कितें प्रॉब्लेम ना. न्हीज बीस बरें पडटा आतां. दीस रात देवाचें उतर उलयता म्हणून बरें आहा. तें कितें दिसती पडटालें आनी दिसती पडना आतां. ना ब्रदर कितें सिगरेट पिवपाक सोरो पिवपाक आस ना टॉयलेटीन बीन वचोंक दिसना. ब्रदर कितें आहा न्हू हांव दीस रात म्हाका आतां अशें चिंतप येता. सोरो पितलो केन्ना अशें चिंतप येता न्हू तेन्ना हांव देवाचें उतर घेता. आनी तें देवाचें उतर घेवन न्हू तें म्हणटा हांव तोंडांतल्यान. तें म्हाजें चिंतना भायर वयता. तें म्हाका आतां घुडास येना. हालेलुया. एकूच पाटी थिंगा येयला हांव घरान. रातचे एक पाटी पियेला हांव सिगरेट बिडी वळयलो हांव तेन्ना. मागीर हांव चिंतलें हे देवाच्या घरान येवन हांव असलें काम करता हें म्हाका बरें दिसना ब्रदर. अशें म्हणून तुका दुसऱ्या दीस हांव तुका काडून सगळें दिलें न्हू. हय त्या पासून हांव हात लावना कितें. थँक्यू जीसस. व्हडल्यान देवाक आर्गां दिवया. Just show his condition of his legs. प्रेज द लॉर्ड.
Brother, turn the camera. Praise the Lord. Now, what should this man the whole day be speaking? असलो जल्मानसान जल्मल्लो मनशान दीस रात कितें चिंतपाचें देवाचें उतर वो आपणाचें कितें ताका चड पडोंक जाय तेच्या पांयांचें ताका कोण ना आवय बापूय ना ताका फुडार कितें जातलो तें ताका पडोंक जाय वय ना ब्रदर जायते मरे हे भाशेन भिकारी आसतले ब्रदर पूण म्हाका दिसना तांकां पयशे दिता ते भाशेन देवाचें उतर कोणूय दिता जाल्यार हो ब्रदर क्लॉड न्हू जेका तूं पयलोच मेवलो गोंया येयलो तेन्ना हो भाव ताका म्हणटा कितलीं वर्सां ब्रदर क्लॉड येतालो तुजेशी 2 वर्सां 2 वर्सां तो म्हणटा सेगीत ताका जेवण घेवन येतालो केन्ना रातचो लेगीत इकरांक लेगीत म्हणटा आपणाशी येतालो लॅपटॉप घेवन येतालो देवाचें उतर शिकयतालो देवाच्यो असले अपांगूड जाल्ले मनीस कशे भाशेन देवाचें उतर शिकयतात आनी यशस्वी जाल्यात तें ताका दाखयतालो उर्बा हाडटालो पूण पयलें तो ताका हेल्मेट घालून जेवण दितालो आनी वेतालो म्हणटा दाखयनासलो कोण तो मागीर स्लोली ताका देवाच्या उतरावर शिकोवपाक लागलो बायबल दिवंक लागलो ताका ताणें एक सायकल घेवन दिली म्हणटा आमी फकत भिकाऱ्यांक पयशे दिले जालें कोंत काबार देवान पयले देव आमकां घसघशीत पयशे दितलो भिकऱ्यांक दिता म्हणून कितलीं जाणां आमी आसात जीं भिकऱ्यांक देवाचें उतर शिकयतात तीं देवाच्या उतरा प्रमाणे आदार करूंक तांकां बरो फुडार तयार करूंक चिंततात तीं आनी हे आमकां दिसता ते भिकारी म्हूण पळय पळय तांचें काळीज देवाक आशेता आमकां दिसता आमी बरीं तेंपार पडलेले म्हूण पळोवपाक गेल्यार आमचे जी भाव क्रिस्तांव भाव आहात ते अजून देवाचें उतर शिकोंक नात ह्यो बाय हार्ट शिकलो हिंदू जल्माचो पांये ताका सारके नात कांयच ना आमचे काडटात वडी प्रेज द लॉर्ड हांव एक कितें म्हणूंक सोदता तुमकां सद्याक पळय तुमकां कितें सांगूंक सोदता आमी सोग हांव भिकारी आसलो पयलो एक कित्याक देवाचें उतर म्हाज्या जिवितान नासलें तेव्हा हांव भिकारीच जालोलो आतां ब्रदर जॉन्सन तुमकां सांगता कुरपा सगळें केलेलें आदी फुडें तो तूं आनी हांव सगळीं भिकारीच ताका भिकारी म्हणूं नाका पांव ना ते भिकारी न्हू पूण तूं आनी हांव सद्या हितून देंवतरान तुका आनी म्हाका भिकारी केल्या पांय आसोन हात आसोन आमी भिकाऱ्या भाशेन जालेलीं आहा कित्याक देवाचें उतर ना म्हणून आमच्या मदें आयज ताका देवा तो येयलो ताका गमलें सगळें जिवीत ना जाल्यार आयज ताका जीव येयलो तेजें जिवीत बदललें ताका गमलें भितर तेजें कोण आहा देवाचें उतर आहा तो देवाचें उतर भितर वसोत कोणें तुजी शांती व्हरूंक जायना बेश्ट देंवतराचेर घालपाची गरज ना कांयच देवाचें उतर घेवया आनी आमी ग्रेस जावया समजलें जेजू कारगा This lady is Hindu. What's your problem? Loving Father, we thank you and we praise you. सुर्गीच्या बापा आमी तुका आर्गां दिता आनी वाखाणटा Lord, you have given us the grace तुवें आमकां तुजी कृपा दिल्या to heal the sick, दुयेंतांक बरी करपाक the lame can walk, the deaf can hear, the blind can see. चलोंक जायना तीं चलतात कुड्ड्यांक नदर येता भेऱ्यांक आयकोंक येता Father, in the name of Jesus, I thank you सर्गीच्या बापा जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हांव तुका आर्गां दितां that our legs have been strengthened right now by the grace of God. हे बायेचे पांयांक ताकत येयल्या म्हूण तुजे कृपे उदेशी And she's able to walk on her own. आनी ते ताचेच तिचेच वस्तोंगी तुजे कृपेन चलता म्हूण And this is your glory. आनी ही जावन आसा तुजे मोहिमे पासत And this is your doing, Almighty God. आनी हें जावन आसा तुजें बरेंपण दुनिया We thank you and we praise you for healing this baby completely. आमी तुका आर्गां दिता हे बायेक सारकें पूर्ण तरेन तुवें हात लायला आनी बरें केलां म्हूण In the name of Jesus. जेजू क्रिस्ताचे नांवी Amen. आमेन Just make a walk. Just make a walk. Make a walk. Make a walk. ना कामिलो Okay. हालेलुया थँक यू जीसस थँक यू Yeah, leave her, leave her.
वाखाणे जेजू Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah. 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 You know what the mother is saying? She has not even seen a child walking all these steps, even holding hands. She's seeing it for the first time. पयलेच पावटी म्हणटा हे भाशेन भुरगें चलता तें आपणें पळयलां म्हणटा हातीक धरून लेगीत तें चलोंक ना असलें म्हणटा आज पहिल्यांदा बघितलं ह्या तुम्ही? आतां तें चलोंक सोदता आज पहिल्यांदा असं बघितलं तुम्ही? कधीच नाही चालली अशी. ती चप्पल घ्यायला बघते. कधी चालली नाही अशी हात धरायच्या पहिली. सदा हात धरून चालत होती. मी आता 6 वर्ष चालू आहे तिला. आणि तुम्हाला आम्ही प्रार्थना शिकवणार दुपारी. तुम्ही असंच प्रार्थना करत जावा. घरातच करते. आणि पुढच्या महिन्यामध्ये आम्ही तुमची मुलगी स्वतः चालून येताना बघणार. पुढच्या महिन्यात. तुम्हाला माहित आहे हे भाव जेव्हा टेस्टिमनी देत होते, यांची गवाही देताना प्रभू येशूची कृपा त्या मुलीवर आली. म्हणून मी थांबलो आणि तुम्हाला विचारलं तुमचा त्रास काय आहे. हालेलुया. कारण प्रभू येशूने मला सांगितलं तिला प्रभू येशूच्या कृपेने आणि विश्वासनी तिला संपूर्ण बरं केलं आहे. हालेलुया. जेन्ना ह्या भावाची गवायकी चलताली तेन्ना म्हणटा आपल्याशी पवित्र आत्मा उलयलो आनी विचारूंक लायले कितें त्रास आसात म्हूण. कित्याक हे भावाची मागणें कोत्ता आसतना तिच्या ते बायेचेर येयली आनी तिका बरी केल्या म्हणटा ह्या बायेक. जेजूक व्हडल्यान आर्गां दिवया. येता त्या म्हयन्यांक बाय बरे भाशेन चलता तें आमकां दिसती पडटलें. Hallelujah. How quickly the Lord touched the baby. My dear friend, every time you will come and share the word of God, there will be healing in the house of God. Hallelujah. भाव या No, भावांच्या let her walk. Let her walk. Very good. Very good. Very good. Very good. Hallelujah. Praise the Lord. हालेलुया. Praise the Lord. हालेलुया. Praise the Lord. हालेलुया. हालेलुया. भाव या संतोष भावाची खबर सांगता जितले पावटी तूं हिंगा तोंड उदकें करून देवाचें उतर उलयतलो हिंगा तूं मिलाग्रियो आनी ओजापां जाता ती पळयतलो. विश्वास संतोष. करतो तू? माईक घेऊन ये. ते शब्द बोल. Christ has redeemed me from the curse of the law and Christ has set me free from every sickness and disease. What do you say in Konkani? जेजू क्रिस्तान म्हाका सगळे शरापांतलो सोडयला आणि आनी all sickness and disease. सगळे दुयेंसांतलो सगळ्या पिड्यांतलो सगळ्या शरापांतलो म्हाका सोडयला. ये मालूम है ना? मालूम है ना? अभी खड़ा हो जाओ. चलो जो बीमार है जी कोण दुयेंत आसात ती उबी रावात. चलो खड़ा हो जाओ.
जी कोण दुयेंत आसा दोतोरांनी सांगलां वो तुमकांच And तुम्ही I want the team members to just go around, that they will open their mouth and speak what he's speaking. आनी जी कोण आमची भाव भयणां आसात आमकां आदार करतात ती हांगात तुवें भोवांत आदार दिवपाक उलोवपाक त्यांची उतरां सारकीं जावपाक आदार दियात Same words. जेजू क्रिस्तान म्हाका सगळ्या शिरापांतलो सोडयला जेजू क्रिस्तान म्हाका सगळ्या शिरापांतलो सोडयला सगळ्या दुयेंसांतलो सगळ्या पिड्यांतलो सगळ्या शिरापांतलो जेजून म्हाका सोडयला Again, जेजू say that. क्रिस्तान जेजू क्रिस्तान आत्मो म्हजेर आसा जेजू क्रिस्तान म्हाका सगळ्या शिरापांतलो दुयेंसांतलो पिड्यांतलो सोडयला Close your eyes and say that. Come on, everybody. जेजू क्रिस्तान म्हाका सगळे शिरापांतलो सगळे पिड्यांतलो सगळे वायटांतलो सोडयला जेजू क्रिस्ताचो आत्मो म्हजेर आसा जेजून म्हाका अभिषेक केला आनी सगळे शिरापांतलो सगळे वायटांतलो सगळे पिड्यांतलो म्हाका सुटका दिल्या सर पदवेदार देवाचो आत्मो म्हजेर आसा जेजून म्हाका अभिषेक केला आनी सगळे पिड्यांतलो सगळे वायटांतलो म्हाका सुटका दोळे बंद दिल्या करात दोळे बंद करात सर आनी तोंड पदवेदार उक्तें करात. देवाचो आत्मा म्हज्या भितर आसा दोळे जेजून बंद म्हाका करात. अभिषेक केला आनी सगळे पिड्यांतलो सगळे शिरापांतलो सगळे वायटांतलो म्हाका सुटका दिला बसून आसा तेय सर उगडात. पदवेदार देवाचो आत्मा म्हजे भितर आसा जेजून म्हाका अभिषेक केला जशें आनी तूं म्हणटा सगळे तुज्या घराब्याचेर पिड्यांतलो देवाची मागणी सगळे येता. शिरापांतलो सगळे वायटांतलो म्हाका सुटका दिल्या सर पदवेदार देवाचो आत्मा म्हजे भितर आसा जेजून म्हाका अभिषेक केला आनी सगळे पिड्यांतलो सगळे शिरापांतलो सगळे वायटांतलो म्हाका सुटका दिल्या सर पदवेदार देवाचो आत्मा म्हजेर आसा जेजून म्हाका अभिषेक केला आनी सगळे पिड्यांतलो सगळे शिरापांतलो सगळे वायटांतलो म्हाका सुटका दिल्या सर पदवेदार देवाचो आत्मा म्हजेर आसा जेजून म्हाका अभिषेक केला आनी सगळे पिड्यांतलो सगळे शिरापांतलो सगळे वायटांतलो म्हाका सुटका दिल्या सर पदवेदार देवाचो आत्मा म्हजेर आसा जेजून म्हाका अभिषेक केला दोळे बंद करात आनी मुडात आनी सगळे पिड्यांतलो सगळे शिरापांतलो सगळे वायटांतलो म्हाका सुटका दिल्या सर पदवेदार देवाचो आत्मा म्हजेर आसा जेजून म्हाका अभिषेक केला आनी सगळे पिड्यांतलो सगळे शिरापांतलो सगळे वायटांतलो म्हाका सुटका दिल्या सर पदवेदार देवाचो आत्मा म्हजेर आसा जेजून म्हाका अभिषेक केला आनी सगळे पिड्यांतलो सगळे शिरापांतलो सगळे वायटांतलो म्हाका सुटका दिल्या सर पदवेदार देवाचो आत्मा म्हजेर आसा जेजून म्हाका अभिषेक केला आनी सगळे पिड्यांतलो सगळे शिरापांतलो सगळे वायटांतलो म्हाका सुटका दिल्या सर पदवेदार देवाचो आत्मा म्हजेर आसा जेजून म्हाका अभिषेक केला आनी सगळे पिड्यांतलो सगळे शिरापांतलो सगळे वायटांतलो म्हाका सुटका दिल्या Thank you, Jesus. Thank you, Lord.
Thank you, Abba. Thank you, Abba Father. Thank you, Holy Spirit. Believe and Thank you, receive your Jesus. miracle Thank now. you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Abba Father. Thank you, Abba Father. Believe. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Believe and Holy receive Spirit. your miracle Thank you, now. Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Thank you, Believe. Jesus. Praise you, Jesus. Thank you, Jesus. Praise you, Believe. Jesus. Praise you, Jesus. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Thank you, Thank you, Jesus. Jesus. Praise you, Jesus. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Thank you, Jesus. Now Praise you, begin Jesus. to do Thank things you, what you Jesus. could not Thank you, do. Jesus. In Thank the you, name of Jesus. Thank you, Jesus. Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Thank you, Begin to Jesus. do Thank the you, things Jesus. that you could not Thank do. you, Jesus. Thanking Thank you, Jesus Jesus. that you are Thank you, Jesus. healed. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. जे Thank you, तुझे Jesus. शिकते करूंक Thank you, जायना Abba असले, Father. Thank you, Abba ते Father. करून Thank you, पडे. Abba Father. Thank you, Abba Father. Thank you, Whatever Holy you Spirit. could not do Thank you, Holy before, Spirit. now start Thank you, doing Holy it. Spirit. Thank you, Holy इतलो Spirit. तेप Thank जे you, तुका Spirit. त्रास Thank you, जाताले Holy ते Spirit. Thank you, Holy पळय, Spirit. Thank you, तपासून Holy पळय. Spirit. Thank If you, you Holy could Spirit. not move Thank your you, hands, Jesus. start Thank you, moving your Jesus. hands. Thank you, जरी Jesus. तुझे Praise you, हात गोड Jesus. चालवले, Praise पूस you, गोड Jesus. चालवले, Praise you, जाल्यार Jesus. तपासून Praise you, पळय Jesus. तुका. If you had Praise you, problem in your Jesus. neck, Praise move you, your Jesus. neck. Praise you, Jesus. Praise you, Jesus. जरी Praise तो you, तुझी Jesus. मान Thank you, गोड Jesus. चालवली, तुझी मान Thank you, हलय आणि Jesus. पळय. Thank you, Jesus. If you had Thank you, problem Jesus. in your Thank you, fingers, Jesus. begin to Thank you, move your Jesus. Thank fingers. you, Jesus. जरी तो तुझी Thank you, बोटां Jesus. गोड Thank you, चालवली, Jesus. जाल्यार Thank you, तुझी Jesus. बोटां हलय Thank आणि you, पळय. Jesus. Thank you, Jesus. If you Thank could you, not Lord. move your Thank you, back, Lord. move Thank you, your Lord. back, Thank you, bend Abba your Father. back. Thank you, Abba Father. जरी Thank you, तो Abba तुझी Father. फाट Thank you, Holy दुखताली, Spirit. Thank हालो you, Holy नासली, Spirit. Thank you, Jesus. फाट Thank you, तपासून Jesus. पळय. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. you Thank had you, problem Jesus. in your legs, Thank you, begin to Abba move your Father. legs. Thank you, Abba Father. Thank you, Abba Begin to Father. move your legs. Thank you, Abba Father. Thank you, Begin Abba to move Father. your legs. Thank you, Holy तुझे Spirit. पाय Thank तुका you, Holy दुखताले, Spirit. जाल्यार Thank तुझे you, पाय Jesus. हालय. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. पळय, Thank you, आज कशे Jesus. भाशेन ताचे Thank you, भितरली Jesus. Thank you, लोकी Lord. व्हांवता Thank you, ती. Lord. Thank you, Abba. Thank you, Abba. Thank you, Abba. देवा कारगान Thank दिया, you, देवा Abba कारगान Father. दिया. Thank you, तोंड Abba उक्ते Father. करून. Thank you, Abba Father. तोंड Thank उक्ते you, करून Holy देवा Spirit. कारगान दिया. Thank you, पळय. Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, सकाळ Jesus. पाय ना तो Thank you, देवा कारगान Jesus. दिता. Praise you, Jesus. Praise you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Abba Father. Hallelujah. Thank you, Abba Father. Thank you, Holy you, Spirit. Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Abba Father. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Abba Father. Thank you, Thank you, Abba Jesus. Father. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Thank you, Jesus. Jesus. Hallelujah. Thank you, Holy Spirit. Thank Thank you, you, Holy Jesus. Spirit. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Thank you, Hallelujah. Jesus. Praise you, Jesus. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah. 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 Now all those who have Hallelujah, experienced the hallelujah, healing, hallelujah, wave your hallelujah. hands. जेंका कोणाक बरेपण तेणी आर्गां दिल्या तेणी पावडर घातला कॅरम बोर्डाचेर हालेलुया आनी तेंचे पावडर घातला तेंचे भितर स्मूथ जाल्लें आसा सगळें ती हात वयर काडात आनी देवाक आर्गां दियात जेणी पेकोवणी देवाचें जिवीत भितर अवलंबून काडलां तें सिलॉरेन्स Listen, listen. All those who experience the healing, wave your hands. जांकां कोणाक बरेपण दिसती पडलां ती हात वयर काडात आनी हालोयात Oh my God, look around. हात वयर काडात आनी हात हालोयात Santosh, look around. हालेलुया Praise the Lord. Santosh, I want you to look around. See how many people are healed today. पळयात संतोषान मागण्याक सुरवात केली आणि पळयात कितल्या जाणांक देवाची पेकोवणी येयली, तोंड I उक्तें want you to Praise the just Lord. look Thank you, around. Jesus. Just look around. All those who are waving their hands. करून. All, सगळीं Please, सगळीं all- तुम्ही हे वाटेन ते वाटेन पळयात आणि पळयात देवान कितें केलां तें now, when this prayer was going on, there were some people who had the lumps disappear from their body. Who are those people where the lumps have disappeared from their body? Lift your hands up. जायत्या जाणांची गुणां असली ती गुणां भायर सरलेलीं आसात जेंची गुणां असली ती तपासून पळयात आणि गुणां ना जाल्यार ती देवाक हात वयर काडून आर्गां दियात You also? It's gone? It's gone on the back. That one is gone. थँक्यू जीसस On the back, it's gone. गुणां असली Just come up. Just come up. जेंका कोणाक गुणां असली जेजून काडून Just उडयल्यात come up, ती come up, वयर come up. सरात Okay. Here is a sister who has come to testify that the doctor had given her an injection because her neck would not move. And yesterday she was completely healed, and she has come to say that I don't need the medicine. The Lord has healed my neck completely. हालेलुया Hallelujah. ही पळय आसा भयण दोतोराशी गेल्ली मान दुखता म्हूण आनी दोतोरांनी नेसांव दिल्लें काल मागण्याक येयल्ले कडेन देवान तिका पेकोवणी दिली आपणाक म्हणटा ही नेसांवाची गरज ना म्हूण सांगोंक येयल्या देवाक व्हडल्यान हात वयर काडून ताळयो मारुया This brother says he had a lump on his neck, on the back side of his neck, on his head, and the lump has gone after 15 years. Praise the 15 Lord. वर्सांनी Hallelujah. तकलेक Hallelujah. खूण आसलें तें नाच जालां जेजूक व्हडल्यान आर्गां दिवया ताळयो मारत जेजूक हात वयर काडून ताळयो मारात Hey, look at this. Look at this. This man
had a paralytic stroke and this leg would not move. And right now the power of God came and his legs are moved. हालेलुया Just walk. तेका आरेचो आताक Hallelujah, जालोलो hallelujah. देवाची पदवी ताचेर आयली आणि देवान ताका सारको आरेचे दुयेंसांतलो निवारलो जेजू कार्यक्रम How long was he having this problem? 20 years, No. This problem of the leg. 6 years. 6 years back. Now So it's all awesome. gone. God bless you. Praise सो the Lord. असम ब्रदर आग्नेलो प्रोटीम ब्रदर God bless you, brother Agnello. 2 आयतारांक तेका तो घेवन येयलो आणि आता पयले फावटी रितीराक घेवन येयला आणि पळयात देवान कितें केलां तें This brother says he had a back problem and he had a lump on his back for the last 15 years and he had a problem to bend. Now the Lord has healed him completely. Hallelujah. God bless you. Hallelujah. Hallelujah. 15 वर्सां फाटीचे दुयेंस दूख आसली म्हणटा जेजून तेका बरो केला जेजू कार्यक्रम दिया ते बाब आसत Thank you. This sister says she had a lump Thank you, on her Jesus. chin which was obstructing her in talking. Now the lump disappeared, her tongue is loosed and she is able to speak freely. तिका भितर गुण आसले उलोवपाक त्रास जाताले आतां देवा कार्यक्रम दिता आसतना गुण गेले तिका जिबेन जीब बरी सुट्टा म्हणटा जेजू कार्यक्रम दिवया व्हडल्यान हात वयर काडून I want you to get this on the camera, please. Just no. Can you see this lump? Hello, can you see this lump? He says it was very, very big and now it has started to reduce and become small. But you can see this big lump has begun to shrunk right now as we were praying. हालेलुया God bless you. Father, in the name of Jesus, we pray, Lord, and we rebuke this lump completely, that this brother will come and testify. Lord, this lump is separated from his body. It has no power over it. And Lord, we thank you and praise you for setting him free completely in the name of Jesus. We believe, O Lord, Hallelujah. that this brother is coming again to testify. And we have taken it on the camera so that we can show before and after Hallelujah. what you have done in his life in the name of Jesus. Amen. And all God's people said, आमेन Amen, amen, amen. बरें Hallelujah. बरें व्हडलें गुण आसलोलें म्हणटा आतां मागणें कोत्ता आसतना धाकलें जालें आनी पळयात आतां कशें भाशेन तें नाच जातलें तें जेजूच्या नांवान सॅटर्डे सान एकदम प्रॉब्लेम आसलें म्हाका कित्याक म्हाका इंटिमेशन येयलें घरांत की एक लेटर उडयल्या म्हणून मुन्सिपाल्टीची आनी ती केस चलताली बट तें चिंतलें हांवें कितें पूण आसतलें वायट वो कितें पूण वो नोटीस येयला जाल्यार केन्नाय तें कितें जाता म्हाका मुन्सिपाल्टी इंजिनियरान सांगलेलें की तुमकां हांव खबर मागीर दिता म्हणून गणपतीचे पयलें जाल्लें खबर बट लेटर येना फुडें म्हजी तकलेक झटको कहो बसलो की नोटीस कितें 3 दिसांनी जायत काय घर मोडटलें काय वो कितले दिसांनी दितले म्हण तर सॅटर्डे जालें मंडे सकाळीं वचोन हांवें तो नोटीस घेतलो घे जाल्यार तेजेर 15 दीस म्हाका टायम दिलो 3 दिसांचो न्हू प्रेज गॉड पूण तकलेक एकदम टेन्शन जावन आयचो दीस रात 3 वरांचेर हांव रदार करून बसलोलो तेन्ना म्हाका जॉन्सन दिश्टी पडलो हालेलुया हालेलुया आनी तेणें सांगलें नोटीस व्हरून ताका दाखय म्हळ्यार कांयच ना सांगू कितें व्हरून दाखय नोटीस आनी कांय सांगूंक ना इतलें व्हरून दाखय व्हरून खूंय दाखय ब्रदर जॉन्सनाक दाखय आनी कांयच सांगूंक ना काल हांव येवंक ना काल केस आली म्हाका काल सकाळीं तर 2 पासून 1 पासून खुर्चीन हाले आमी भितर पण केन्ना काय येवन कशें म्हाका जालें पूण आतां पळय प्रेयर केलो तितून म्हजी तकली सामकी थंड जाली हालेलुया ही हालेलुया ही हालेलुया जेजूक व्हडल्यान आर्गां दिवया पळयात कश्यो केशी देखून काबार जातात त्यो कश्यो तकल्यो फोडटात त्यो काबार जातात त्यो पळयात And we pray that God is a just God. He will turn everything. Whatever is illegal, He will turn it into legal. And whatever the things have to be made right, God, by His grace and mercy, is going to set everything right for you. Thank you, Jesus. Thank you and praise you, Father, for intervening in this brother's life and in his family. In the name of Jesus. Amen. Amen. Thank you, Lord. Yeah, what happened to her? Hallelujah.
कितले पयशे मोडले म्हणटा आपल्या भुरग्यांनी आपल्याक ऑपरेशन केल्लें दुडू मोडून पूण कांयच एक दिसती पडनासलें म्हणटा आतां हिंगा देवाचें उतराक येवन म्हणटा म्हाका आतां दिसती पडोंक लागला म्हणटा जेजूक व्हडल्यान ताळयो मारया. Hallelujah. And I'll tell you, there were so many who were waving their hands. If we have to ask for testimonies, we will only have to listen to testimonies and we will not have time to listen to the word of God. कितलेच जाणांनी हात वयर काडलेलो सगल्यांकूच तर आपोवन गोवायकी दिवपाक लायलेल्यो जाल्यार देवाचें उतर शिकोवपाक वेळ मेळचो ना. So please understand, the grace of God is in you. तर बरे भाशेन सोजमोया देवाची कृपा भायर ना पूण भितर आसा. ती सगळ्या सोबे आसा, ती भिकऱ्या सोबे आसा. And this grace, when you believe it and agree and act on it, it begins to flow through your body, bringing healing, deliverance and everything that God has पूण promised जो you. कोण जेजूचे वळखीन भितर सोदता तेका ती कृपा फावो जाता. ते भाशेन भाव संतोशाक कृपा फावो जाल्या आनी तो कृपेन बोल्ला आनी आमकां तो देवाचे कृपेन हाडटा. हालेलुया. Now, did this brother 3 months back even think for a moment that a day would come that he would take the mic and speak God's word and so many people would be healed? 3-4 महिने जेन्ना तो थंय भीक मागतालो तेणें केन्नाच चिंतलेलें काय आपण एक दीस मायक हातींत घेवन देवाचें उतर परगट्टलो आनी जायत्या जाणांक पेकोवणी हाडटलो म्हूण. Come on, if God can do through him, how much more God can do through you? जरूय तर देवान ताच्या तोंडांतल्यान उतर भायर काडून पेकोवणी तयार करूंक जाता जाल्यार आमच्या तोंडांतल्यान देवाच्यान कितल्या जाणांक पेकोवणी हाडूंक जाता. वय हो ना. So the second point says, grace is not based on any goodness of you. तो दुसरो पॉइंट भाव शिकोवपाक सुरवात करता म्हणजे देवाची कृपा आमच्या बरेपणाचेर दवरलेली आसना. It is totally based on God's love.